नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां 2027 विधानसभेची सगळी रणधुमाळी हळूहळू लागीं पावता. फोंड्या वेंचणूक पोटवेंचणूक जाता जाता अशें जालें, मात ती जावपाक पावली ना. आनी ह्या सगळ्यान भितर खंय तरी वेंचणुको म्हटल्यो किंवा बाकीच्यो सामाजीक आमी जर घडी पळयता तेन्ना भितर समाज हो एक म्हत्वाचो फॅक्टर आसतात. मागीर तो बऱ्या अर्थान आसूं वायट अर्थान आसूं खंयच्याय अर्थान आसपाक शकता. मात समाजाचें राजकारण किंवा समाजाची स्थिती समाजाची बाकीची परिस्थिती कितें आसा हाचेर विचार विनिमय चर्चा जाता. आनी गोंयांत आमी जेन्ना समाज म्हणटा आमच्या सोसायटीन भितर पळयता तेन्ना तेन्ना बहुजन समाजान भितर ओबीसीचो म्हत्वाचो घटक आसा तो म्हणजे भंडारी समाज. आनी भंडारी समाजाचेर सद्याक खंयचीच समिती कार्यरत ना, सेंट्रल कमिटी ना, कांय ना. आनी सद्या सरकारान ताचेर प्रशासक नेमला आनी प्रशासक आतां हो कारभार फुडले 6 म्हयने पळयतलो आनी ताचे कडेन जबाबदारी आसतली की हातून भितर सगळी इलेक्शनाची प्रक्रिया जावन नवी समिती स्थापन करप समाजाची. हे एक म्हत्वाचें टास्क आसा. आनी ह्याच फाटभुंयेर म्हाज्या बरोबर ह्या समाजाचे एक वोकल लिडर म्हणया आमी, कार्यकर्ते म्हणया किंवा समाज बांधव म्हणया अशे उदय शिरोडकार आमकां हांगासर जॉयन जाल्यात, जे मूळ रहिवासी तालिगांवचे, मात समाजाच्या सगळ्याच वावरा भितर तांचो मोठो सहभाग आसता. उदय बाब तुमकां येवकार आमच्या स्टुडियोन भितर. जशें हांवें सांगलें सद्या तुमची समाजाची केंद्रीय समिती ही अस्तित्वान ना, बरोबर? आनी आतां प्रशासक नेमला. सो कशें चल्लां काम? प्रशासकान काम सुरू केलां? कितें जालां? सद्याची परिस्थिती कितें जाला, प्रशासन नेमलेलें आसा आनी प्रशासक बरें काम करता. आतां पर्यंत सद्या एक 10 दीस पळोवंक गेल्यार तेणी जो स्टेप्स घेतला तो बरो घेतला. तो बरें जशें आतां की म्हणजे आतां सद्या कितें जाता, तेणी एक स्टेटमेंट काडला की कोणाक ओबीसी सर्टिफिकेट जाय तेणी सवयशे आपल्या कडेन येवचे, आपूण ती तालुका मार्फत ग्राम समिती मार्फत ती तुमकां दितलो. पूण तितून एक क्वेश्चन मार्क खूब जाणांक निर्माण पडलेलें. जाला. हय, क्वेश्चन मार्क जाला आनी तेचेर कोणी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. ते म्हणजे म्हाकाय तेचेर तो पटोवंक ना. म्हणजे संभ्रम आसा. संभ्रमान काडलें सगळ्यांक हाडचें. तितून कितें आसा, जर प्रशासन लायलें म्हणजे खंयचीच कमिटी अस्तित्वात ना हें सारकें भवितन ठरलेलें आसा. कोणाकूच हें रायट ना की त्या ती सर्टिफिकेट समाज सर्टिफिकेट दिवपाक. ती फक्त आतां कोणाक रायट आसा, प्रशासन जो आमचो आतां नेमलेलो आसा सकाराम नायक, ताकाच एकट्याकूच रायट आसा. आनी जर तेणी जर हे सगळें करतलो, हे फुडें स्टेप्स व्हरतलो जाल्यार दुसरें काम कोण करता, आमचो तलाटी. हे सरकारान आनी एक काम दिल्या, म्हणजे सुप्रीम कोर्टाचें गायडन्स आसा तें की आतां सर्टिफिकेट खंयच्याच समिती कडेन वचोन घेवपाचें ना, ताटकळ घेवपाची. कित्याक खूब तेचे गैरवेव्हार जाता. ह्या सर्टिफिकेटी खातीर सर्टिफिकेट दिवन सुद्दां हो गैरवेव्हार थांबचो आनी खरेंच खरेखुरीच कोणाक मेळची असो हो हेतू म्हणून तेंच्यांनी एक निर्णय घेतलेलो आसा. आनी तो निर्णय म्हणजे कितें, तलाटी कडेन सोंपयल्लें आसा काम. म्हणजे आतां भंडारी समाजाची केंद्रीय समिती अस्तित्वान ना, जी पयलीं समाज प्रमाणपत्रां दिताली. सो आतां तूं म्हणटा की सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण तलाट्याक हो रायट आसा की तेणें समाजाचें सर्टिफिकेट दिवप. आतां ही जेन्ना तलाटी समाज सर्टिफिकेट दिता तेन्ना तिची प्रक्रिया कितें आसता आनी हें तुमच्या लोकांक खबर आसा की बाबा तलाट्याक तो अधिकार आसा म्हणून? तो खूब जाणांक अजून हेची म्हायती ना आनी खूब जाण विचारूय करूंक वचना. फक्त कितें करता, समाज फक्त पॉलिटिक्स आनी हेच्या खातीर वापर जाता आनी जॉबा खातीर वापर जाता. आनी खरो जो कोणाच्या पोटा खातीर काम करता मेळटा भुरगे, तांकां तो खंय तरी 2 पावलां फाटीं वयचें पडटा. आनी तितून कितें आसा, जेन्ना तलाटी दिता, पयलीं कितें आसलें, पयलीं जेन्ना हांव आतां खूब अशोक सुभाष कणुरकर अध्यक्ष आसलो, मागीर मधू आसलो, मधू नायक पोकू, मागीर ओबे जालो. 21 पासून बरी ते स्टेप बाय स्टेप सगळें चलतालें. जेन्ना तुका समज सर्टिफिकेट कोणाक जाय तो पयलीं तो सर्टिफिकेट फॉर्म ग्राम समितीन वयताले. ग्राम समिती? हय, म्हणजे गांवच्या लेवलाचेर. गांवच्या लेवलाचेर ती कमिटी आसा. तुमची गांवच्या लेवलाचेर आसताली आनी थंय पयलीं वयताली ती. तो व्हेरिफिकेशन ते भुरगे थंयसर करताले. जी कमिटी आसा ते व्हेरिफिकेशन करताले. बाबा तो खरो आमचो, जर कितें बरो आमचो असो दिसलो थंय तो अध्यक्षा कडेन सगळ्यान सायन मारतालो. तो सायन मारून मागीर ते फॉर्म वयताले तालुका समिती कडेन. ग्राम समिती कडल्यान तालुका समिती कडेन. तालुका समिती परत ते व्हेरिफिकेशन करताले. ओके. मागीर तो तालुका अध्यक्ष आसा तो सायन मारतालो. मागीर ते फॉर्म डायरेक्टली सेंट्रल कमिटीन वयताले. कित्याक हेका हें करपाक. मागीर सेंट्रल कमिटी ती इश्यू करताले.
म्हणजे process- त्याका 3 स्टेप्स असले. हा. म्हणजे पयली ग्राम समिती व्हेरीफाय करताले हय. कोणाचे ऍप्लिकेशन आयले आयले. जाल्यार, मागीर ते ग्राम समिती कडल्यान ते तालुका तालुका समिती, वरती. तालुका समिती सेंट्रल कमिटी धाडटले आणि मागीर तेका ते प्रमाणपत्र इश्यू इश्यू जाताले. जाताले आणि इझी जाताले प्रोसेस आणि Okay. कोणाक गोळ जायनासलो हम्म. आणि खरोच कोणाक मेळपाक जाय पळय तेकाच मेळटाली. हम्म. जेका जो मातसो कितें डावटफूल आसा थंय आमी रिमार्क मारताले. हम्म. आणि आतांचें कितें जालां 21 पासून सगळें परते जाला. ग्राम समिती थंय उरल्या, सेंट्रल कमिटी जे येयल्ले वया न्हू तेच आपल्याक जाय तशें सर्टिफिकेटी दिवन दिवन मोकळे जाले. आणि हेतून खूप चुकीच्यो खूप गजाली चुकीच्यो घडल्या, राजकारणान घडल्या, सरकारी नोकरेन घडल्या, हम्म. विविध ज्यो योजना सरकारी मेळटात तितून घडलेले आसा. हम्म. तितून कोण व्हेरिफिकेशन करना. हम्म. माझे आता तुमच्या माध्यमातून म्हाका युवांक, आमचे युवती युवा जे शिकलेले आसा, आमच्या समाजाचे ओबीसी, आमचो भंडारी समाज ओबीसीन एक बरो मोठो घटक असलो तरी आमची बरं, ओबीसी बाकीचे ओबीसी घटक आसा ते तेंकाय तलाटी दिता, तांकांय दिता. तलाट्याक रायट आहा हय, कास्ट त्यांचे सर्टिफिकेट. एक एक डिफरंट त्यांचे व्यू त्यांचे सेपरेट आसता काम, म्हणजे ते करता. आमच्या समाज भंडारी समाजाच्या पद्दतीन तुका सांगता, जर तर ती सर्टिफिकेट कोणाक मेळपाक जाय मेळटली जाल्यार तेणी थंय वयचें. आतां जॉबाक जाय, तुमी एप्लाय करता भुरगे, जॉबा खातीर सरकारी नोकरी एप्लाय करता. आतां बरोबर. आयोगा मार्फत तुजे नाका ते हें जाता, हय. तुमचे एग्जामी जाता आनी कितें दिता, तितून समज पोस्ट आहा 100, हम्म. 25 पोस्ट आसा ओबीसी, हम्म. 25 पोस्ट ओबीसीक आसा म्हणजे भुरगे 5,000 वयता, तितून 1,000 रुपया लोक आमचे ओबीसीचे वयता. तितून एग्जामी पास जाले काय ते बाबा ते खरेच 25 जाण आमचे ओबीसीचे गेल्या हम्म. हेजे लक्ष कोण दिना. न्हू, पात्र जाले ते, हां, म्हणजे पात्र ज्यांका जाले. जॉब मेळ्ळा हां. ते खरेच ओबीसी आसा काय ना, का भितर कितें फ्रॉड जाला हां. हे कोण कशें हाडले तपासना certificate? म्हणटा पळयना. ना. कोण हे लक्ष पळोवंक जाय दिना. आमच्या पळोवंक जाय, तुमच्या त्या भुरग्यांनी समाजाचे. पळोवंक जाय. हम्म. कित्याक ते तेंचो पण तू फ्युचर पळोवंक जाय अशें कितें म्हणटा, हांगा चुकीच्यो गजाली खूप घडटा. चलते. म्हणजे खूप फेक फेक सर्टिफिकेट. सर्टिफिकेट खूप जाले पयशांनी. बरं, आता म्हाका सांग, हो तू जे म्हणटा 2021 पर्यंत सगळे तुमचे सिस्टम सारखे आसले, सारखी असली म्हणजे ग्राम समिती, तालुका समिती आणि मागीर सेंट्रल सेंट्रल कमिटी. कमिटी. हे मागीर फाटली 2-4 वर्सां हो आता हे बरं, good. डिसमेंटल जालो सगळें. सामकेंच मॅस जाला म्हणजे कितें जालां, हे सगळो समाज जाला पॉलिटिकली. आमचो समाज व्हडलो, राजकारण व्हडलें न्हू. राजकारण्यांनी राजकीय पक्षांनी समाजा फाटल्यान येवंक जाय, पूण आमचें कितें जालां, समाज राजकारणाच्या फाटल्यान वयता. हम्म. थंय दुसरें कितें जालां, दुसरे आमचे संघटना आसता. हम्म. संघटना कित्याक करता आमी, हम्म. जे आमचे समाजाची बांदणी करपाक, उन्नती जावप. उन्नती करपाक, हम्म. जावं राजकीय संघटना, हम्म. राजकीय आमचे पक्षाचे आमचे नेते आसा, हम्म. आमचे संघटीत काम करता ते. हम्म. पूण ते कितें करता पळय, जेन्ना संघटनाचें काम आसता आमच्या समाजाचें, तेन्ना तांकां वेळ नासता हम्म. व्यासपिठार येवपाक, तेचो तो विशय टळीक लावपाक, वावुरपाक. वावरपाक. ते फक्त आपले एक्चुअली गव्हर्नमेंट फंक्शनाक गव्हर्नमेंट फंक्शनाक पयलीं आपूण धांवता, तो इलेक्ट नासता तो. तेजे अशें अधिकार कामूच- काय ना, ताका अधिकारूच ना. पूण बेश्टे फुडें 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 आसता. फुडें ते आसता. हे तू ऑब्जर्व केला, ऑब्जर्व केला. तुमचेच लिडर, आमचेच लिडर समाजाचे. समाजाचे. हम्म. तेजे हरशीं ते कामूच, तेजें काम कितें, जेन्ना संघटना दिली ती संघटना बांदपाचें काम ताका दिल्लें आसता. ओल्ड 40 मतदारसंघान कशी संघटना बांदपाची, पक्ष संघटना. पक्ष संघटना म्हूण आमची समाज संघटना म्हूण पण ते सोडून तो स्टेजींचेर स्टेजींचेर आसता, वावुरता. वावरता. आनी तशें गरजे शिवाय. गरजे शिवाय आमचे समाज नेते वांगडा तेंच्या फाटल्यान धांवता. हम्म. हे खूप चुकीचें आसा. अशें जावंक जायना. अशें जावंक जायना. समाज कित्याक तर तो. हम्म. बरोबर. सो आता तू म्हणटा पळय, भंडारी समाजाची सध्या खंयचीच कमिटी अस्तित्वात ना. ना. आता ऍडमिनिस्ट्रेटर घातला. घातला. सो आता हे इलेक्शन आता नव्यान जातले नव्यान तुमचे. जातलें. आता तेका मुदत कितली, 6 स महिने. म्हयन्या भितर ते प्रशासक जो तेणी लायला, तेणी विदीन 6 मंथ हम्म. हो सगळो प्रोसेस तेणी करूंक जाय. हम्म. आतां तेजेर तेणी जर हें केलें, हम्म. म्हाका दिसता तो तेजे सुवर्ण अक्षरान तेजें नांव वयतलें. हम्म. जर तर तेणी हे प्रशासन आपलें योग्य रितीन काम केलें जो जाल्यार. सध्या नेमला तो. नेमला तेणी. हम्म. आमचो व्हडलो समाज आमचो म्हणटा, आमचे संकुल आसलें म्हापसा, हम्म. तुमच्या समाजाचे. आमचे समाजाचे संकुल आसले, ते कशें चलताले, बरें हितून चलताले. बार्देशा कडेन आसले ते, बार्देशचे जे समिती समिती आसले तालुका पळय, समिती. तालुका समिती बार्देश काळाचें ते हें बळ आसलें थंयसर, आनी ते बरें तेंच्यांनी हँडल करून बरेंच हें दवरलेलें. पूण जेन्ना अशोक देवानंद सारके भितर येयले, रिगले, ती कमिटी सगळी रिगली, तेंच्यांनी कितें पळयलें, सगळ्यांक पयस केलें आनी जाय तो तितलो पयसो डायवर्ट समाजाचो दुसऱ्याच बँकेन केलो. हम्म. तें आमकां सगळें जेन्ना केन्ना कळ्ळें, जेन्ना हो इश्यू इल्ले करता यूथ खूब आमकां निगडीत इल्ले आमकां कळपाक लागल्यो. तेन्ना आमी खूब जाणांनी शान्नी करून आमकां पयलीं आमी 7 जाण आसले, 7चे 17 जाले, 17चे 27 जाले. 100 लोक अशे एकठांय जावन आमी जेन्ना पळय आवाज हो उठयलो, 4-5 वर्सां आमी तो आवाज उठयता,
त्या आवाजाचें आमकां हे फळ मेळ्ळें आसा. सो आता तुमचे हे आसा की फेअर इलेक्शन तो हे कोणीय आता जावं. ऍडमिनिस्ट्रेटरान करचें करचें. आणि मागीर नवी समिती तुमची केंद्रीय समिती अस्तित्वान येतली. ती So, कोणीय जावं. कोणीय जावं हय ते मतदार तुमचे आसा. हां. कितले साधारण तुमचे आमचे 3-4 हजार मतदार आसा. आतां जे ते वाडयला. नोंदणीकृत आहा. नोंदणीकृत आसा. तांकां तशी व्हॅल्यू आतां कोण वाडयला मतदानाचो अधिकार आसा. जे आमकां वाडयला पळय तांकां अशी अधिकार दिवं उपकारना. हं. आनी म्हाजें एक वैयक्तीक मत आसा. आतां आमचें वय करत गेलें. फुडल्या युवाचें भवितव्य करतलो जाल्यार युवान आतां हे फुडाकार घेवंक जाय इलेक्शनाक. हं. हे जे काही जालें पळय न्हू तुमच्या समाजाच्या भुरग्यांनी समाजाच्या भुरग्यांनी फुडें सरूंक जाय. जर तेंचे फुडें फ्युचर बरें जातलें हं. आमच्या ओबीसीचे तेंचे आमी बाकीचे ओबीसी सुद्दां सगळे सगळे समाज बांधव. हां सगळे बांदव ओबीसी आमचे 19 समाजाचे आहा तेंचे सगळे फ्युचर बरें जातलें जाल्यार सगळ्यांनी यूथ हे संघटनांनी फुडें सरूंक जाय हे इलेक्शना खातीर. हं, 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 हं. सो आता तुमची सध्या सेंट्रल कमिटी ना, तालुकाय ना आणि ग्रामूय ना, कसलीच ना. आनी कोणाक व्हॅल्यूच ना आतां सर्टिफिकेट दिवपाक. कोणा सायन सुद्दां मातो त्रासान पडटा. अशी म्हाजे केस येयल्ली आसा. फेक सर्टिफिकेट. फेक सर्टिफिकेट केस तालिगांवच्यान येयल्ली आसा म्हाजे कडेन. ही आमी 2-3 वर्सां पयलीं रिजेक्ट केल्ली. कित्याक आमी श्री कृष्णा म्हणून वांयगणकर हांगा आसलो जाणटो बरो काम करता. तेजे बरोबर हांव 15-20 वर्सां काम केल्लें आसा. हांव सगळ्या बरोबर काम केल्लें आसा. आमकां तेन्ना जाणट्यांनी सगळें गायडन्स दिल्लें आसा. कशें फुडें वयचें खंयचो समाजाचो मनीस कसो वळखचो. फक्त नायक लायलो आनी कोण लायलो म्हणटा समाज हय. सो ही जी क्रायटेरिया आसा पळय तुमी की सर्टिफिकेट दितना एक म्हणजे तुमची ग्राम समिती हे सगळें पळयता. त्या भायर आनी कितें तुमचे निकश बी आहा? त्या भायर निकश म्हणजे जे जाणटे आसा तांकां आमी विचारता. आमी कूळ देव पळयता. बाकीचे आनी कितें विचार तेजी बापायन सर्टिफिकेट काडटा तेजी फॅमिली आनी कोणी सर्टिफिकेट घेतल्या तेय पळयता. तेय निसप घेता. कित्याक कळटा तुका न्हू. थोडे आतां बेश्टे जाता नायक लायता आनी सर्टिफिकेट घेता आनी जॉबाक लायता. तशें पयर कितें जालें केस येयली. म्हाका मागीर कोण करता करता म्हाका तेजें व्हेरिफिकेशन गावलें. हांवें डायरेक्ट तरणाटीक फोन केलो. तुका जर त्रासान पडोंक जाय तूं सर्टिफिकेट दी. मागीर तेणी सगळें सर्च करून ती सर्टिफिकेट रिजेक्ट केली. अशें तर एक एकट्यान फुडें सरत जाल्यार आमचे जे ओबीसीचे कोण आसा पळय तांकां कामूच न्हू. तांकां ज्यो योजना सरकारी आसा तितल्यो मेळोवपाक अवश्य मेळटल्यो. पूण तुमच्या सध्या हेतून ह्या फेक सर्टिफिकेट आनी ह्या सगळ्या लागून घुसखोरी जाल्या खूब जाल्या. आनी मूळ जो ओबीसी गोंयकार भंडारी जो आसा तो असोच थंयच उरला. आनी पयशाक लागून कितले पयशे घेता. अशे पयशे घेता. फाल्यां सकाळी इलेक्शनाक बसलो जाल्यार ओबीसी सीट जालो थंय मेळटा सर्टिफिकेट. पूण तो बाबा ओबीसी आसा काय ना तें कोण पळयना. अशें निवडून येयल्ले आसा निवडून गेल्ले आसा. हांव त्या खातीर मागता समाजाचे आमचे लिडर आसा राजकीय लिडर आसा तेंच्यांनी विचार करचो. जर 27 तुमकां बरें दिसूंक जाय 27 आमचे बरे नेते आमचे येवंक जाय ओबीसीचे विधानसभेन जाल्यार हे विचार करा. आनी भुरग्यांनी युथांनी विचार करचो बाबा हे आमकां करता ते सारकें करता काय आपल्या खातीर करता चुकीचें करता. बरो इतले वेळ आमी संघटना उलयले पक्ष तुमचे समिती पातळ्यो सगळे तूं सांगले कशें आसले आनी आतां कितें परिस्थिती आसा. तुमी मदीं सर्वे केल्लो तुमचो इंडिपेंडंट सुरू की बाबा भंडारी पॉप्युलेशन कितलें आहा. तो सर्वे सध्या कोण पळयता आनी कितले खंय पर्यंत पावला कितें जालां? तो सध्या आमी आमच्या संजू नायक उपेन गांवकर तो एक आमचो डॅशिंग लिडर आमच्या समाजाचो बरो काम करपी. तो आमी तितून पळयता आमी तितून ऑलमोस्ट आमचो 30-40% काम जाल्लें आसा. म्हणजे हें केलां हय चालू आसा. सर्वे आमचो चालू 40% तुमचो इंडिपेंडंट सर्वे जाला. सो आतां बाकी आनी फुडें काम चालू आमी डिस्क्लोज करूना कित्याक तो कंप्लीट जालो शिवाय आमी डिस्क्लोज करूना. आमी आतां इल्ले करता आनी पळय ह्या पळय फेक सर्टिफिकेट हळू आमी धरपाक लागले आनी 30 वाडीन आमी स्टँड घेतला आतां. आमी 30 वाडीन एक स्टँड घेतला. खंय मातशी खंय आमकां कास्ट सर्टिफिकेट कोणी दितना आनी कोणी घेतना फ्रॉड गावली जाल्यार आमी उक्तार हाडटा कोण ऑफिसर कोण जो सायन मारता तो त्रासान पडटलो. हे तुम्ही तिसवाडीच्या तुमच्या विभागान घेतली सिरियसली हेचो तुम्ही ते ट्रॅक करता. ट्रॅक म्हणजे समाज बांधव करता. सद्या हे ना न्हू कमिटी खंयचोच समाज बांधव तुम्ही एक्टिव्ह कोण आहात ते करता. बट अशें जाता खूब जाता. अशें तुम्ही आडयल्या परत तूं एग्जाम दिली परत आडयल्या पळय ती परत येयल्या म्हणून. सो आतां तूं म्हटलें की तुमचे बरे लिडर हे विधानसभेन पावपा जाय. हे सद्याचे राजकीय स्थितीन भितर सद्याची राजकीय स्थिती मागीर कितें सत्ताधारी पक्ष आसूं विरोधी पक्ष आसूं बाकीचे कितले पक्ष आसूं तातूंत भितर भंडारी समाजाचें स्थान कितलें आसा म्हणटा तूं आनी आसा जाल्यार कितलें म्हत्वाचें आसा? म्हाज्या हिसपान सद्या तरी खूब कमी आसा. जे आसूंक जाय आसलें ते ना. हेची कारणां कितें? हेची कारणां कितें जाला प्रत्येक जाण लिडर जाता
समाजाचो जावं कसलोय जावं तो समाजा कडेन फाटल्यान पळयना, तो राजकीय फुडें वयता. तो पळयता पाठबळ आपलें, आपल्या घरच्यांचें, आपल्या फॅमिलीचें, आपले फॅमिली खंय कामाक लावपाचें, फाल्यां तितून हें करपाचें, दुसऱ्यांच्या भुरग्याचे विचार करिना. आनी जेन्ना समाजीक कसलें कार्य आसता, काम आसता, खंय फंक्शन आसता, तांकां एटेंड जावपाक टायम नासता. ते थंय बसना, ताका टायम नासता. फक्त राजकीय हेचेर स्वार्थाक तांकां टायम आसता. खंय वयता ते, कसल्याय कामाक ते वयता. ते मागीर ते पुतळ्याक हार घालूं नाल्यार आनी कोणाक हार घालूं वयता. तितून कितें मेळटा आमकां? जेन्ना समाज संघटना एक जाता तेन्ना तर आमी मेळत जाल्यार कितें तरी काम जाता. संघटना पयलीं, राजकारण मागीर. आनी राजकीय पक्षांनी समाजा फाटल्यान येवंक जाय. समाज राजकीया फाटल्यान वचोन फायदो ना, कांयच मेळना. उलट समाज राजकीय पक्ष तुमकां दुफळी वाजयता. दोन तूं म्हणटा की आयज जर समाजा भितर फूट जी दिसती पडटा हय, ही फक्त राजकारण्याक राजकारणाक लागून लागूनच जाता. ते समाजान फूट फूट घालतात. घालपाक. आता तुम्ही ओबीसीचो उल्लेख केलो. हय. गोंयान आता आनी एक समाज एग्रेसिव्हली भायर सरला तो म्हणजे आदिवासी समाज, हय. एसटी लोक. येस. ते वचत थंय आंदोलनां करतात, वेगवेगळे विशय सरकाराचे आसा प्रकल्प तेका ते विरोध करतात आनी ते प्रकल्प रद्द करपाची पाळी सरकाराचेर तेंच्यांनी हाडल्या. सो हांकां तुमी हो आस्पेक्ट विचारान बीन घेतात तुमचे घेता समाज? घेता घेता हे हांव तुका म्हणटा तुमच्या माध्यमातून तेंच्यांनी जें केलां हें ऑल गोवा हें शिकवण दिल्या तेंच्यांनी. श्री गणेशा घालून दिल्या. आज तेंच्यांनी दाखोवन दिलां केल्यार कितें तरी जाता. आमी तर केल्यार कितें तरी जाता आनी अशेंच तर करीत जाल्यार 27 खूब कितें जातलें. बरे भाव आसा ते ओबीसीचे सगळे भाव, सगळी संघटना बरी आसा, पूण आमचे जे लिडर आसा पळय न्हू ते आमकां चेपता. हांव समाजाचें उलयतां, राजकारणाचें उलयना. बरोबर. हय. आमच्या समाजाचे जे लिडर आसा ते कोणूच समाजा खातीर सारके मॉरल अशें आमी बरे झडपाक जाय अशें झडना. आमी म्हणजे पळय राजकारण पयलीं राजकारण पळयता, समाजकारण मागीर तो पळयता तितून आपलें समाजाच्या नांवान आपले कितें फायदो जातलो, स्वार्थ कसो सोदलो तें पळयता. समाजाचो स्वार्थ पळयना. आमचे भुरगे कशे बाबा पोटाक खरें भूक लागल्या. भाऊ म्हाका तुका हे विचारपाक जाय ह्या हेचेर म्हणजे अशें आमी जनरल बसता केन्नाय खंय उलयतात लोक ते अशें एक परसेप्शन जालां म्हणजे हांव हें मातशें खरें आसत मात कटू आसत पूण तें खरें आसा. लोक म्हणटा की भंडारी आसा समाज व्हडलो पूण ते एक खंय आसा अशें लोक भायर उलयतात. हे चुकीची. हेचेर तुजें कितें मत? हे चुकीचें. जे कोण उलयता ते चुकीचे. समाज अजून पासून संघटीत आसा. फक्त हे 4-5 जाण आमचे चौकट आसा पळय न्हू, सेंट्रल कमिटीन आसले पळय न्हू, तेंच्यांनी हे दुफळी माजपाचो प्रयत्न केला. काही राजकारणी तिका आसा, फूस लायता. थोडे राजकारणी अजून पासून सत्तेर आहा त्या सुद्दां भितर फूस लायता. सत्तेर आसा, पदाचेर आसा, ते तांकां घेवन फूस लायता. थोडे अगेत आसा ते, पूण समाज अजुनूय इतलो मजबूत आसा आमचो. जर उलो करीत जाल्यार कसलेंय कार्य कोणाक देंवोवपाक जाय, चडोवपाक जाय ते करपाक आमचे समाज सक्षम आसा. सो तूं म्हणटा की कोणी ह्या हेतून रावचें न्ही भ्रमान जावचें की न्हू. भंडारी समाज हो फुटला तो केन्ना एक जावं शकना, तेंच्या मदीं सदांच डिफरन्सीस आसतले, हें चुकीचें. हे कोण चिंतता तें चुकीचें. आमकां दिसता फाल्यां सकाळीं तुका बसलोला, तुका सगळें देंवोवपाक जाय, तुका वयर चडोवपाक जाय, अवश्य चलयता. कित्याक अशें आमी खूब जाणां देंवयल्ले आसा आनी घरा धाडलेले आसा. म्हाका आतां 60 वर्सां. समाज सेवा करून करून आमी पयशा कडेन पळोवंक ना, आमी मनशा व्यक्ती कडेन पळयला. बरोबर. मान व्यक्ती कडेन आसता. पयसो आयज ना फाल्यां मेळटा. समाजान खंय वचत जाल्यार तुका पयलीं लोक अडकिता. तेका म्हत्व चड आसता. पयशांक म्हत्व कितें आहा, पयसो आयज जाल्यार फाल्यां तूं आतुराचेर पडलो तुका पयसो दपक्याक काबार पयसो. बरोबर. सो समाज अभिमान अभिमानान हो आसा. गरजेचो. ते घेवन बसप छातीन गरजेचें. सो 2027 आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना तुमचो समाजाची भुमिका ही म्हत्वाचीच आसतली. तुमी ज्या पक्षा कडेन आसतले, तुमी कोणा कडेन रावतले, तो सत्तेच्या फुडें पावतलो, सत्तेच्या दारान पावतलो अशें म्हणया आमी. हें तुका खबर आसा ही ताकद तुमची. फोंड्या जें राजकारण जालें पळय, पोटवेंचणूक जावपाची आसली मात ती कोर्टान रद्द केली. थंय भंडारी हो एक घटक आसलो. कारण तुमच्या समाजाचे सर्वोच्च नेते म्हणया आतां पर्यंतचे रवी सीताराम नायक तेंचें दुखेस्त निधन जालें आनी ती पोटवेंचणूक थंय लागली. तेजे चेड्याक भाजपान उमेदवारी दिली, ताच्या अगेन्स्ट काँग्रेसीन केतन भाटीकारा दिली आनी ते अचानक रद्द जाले कोर्टाच्या एका निर्णयाक. तेका खूब लोकांनी आपापली मतां दिलीं की हें चुकीचें जालें, कोण म्हणपालो हें सेटींग आसलें, कोण म्हणपालो हें पद्दतशीर प्लॅन करून केलां. बट भंडारी समाजा कडल्यान आजून तशी अधिकृत अशी कोणेच आपली प्रतिक्रिया दिवंक ना.
तूं हाजेर कितें उलोवंक सोदता किंवा तुजें पर्सनल आसूं किंवा समाजाच्या एक समाज बांधव म्हणून आसूं तुजे हेजेर कितें पर्सनल म्हणजे कितें जो पात्रांवान फोंड्या खातीर न्हू हं, अख्ख्या गोंया खातीर हं, समाजाचें जें काम केलां पळय न्हू तें उल्लेखनीय काम आसा. हं, तो एकटोच असो नेतो आसा हं. केन्नाय आपय हजर आसतलो. बैठक जावं आनी कसलो प्रोग्राम जावं केन्नाच तो ना म्हणनासलो. जरी तो आपलें हेल्थ बरें नासलें तरी आसतना तो येतालो हं. आनी तेजें जें श्रेय तें खरें रितेशाक हे निवडणुकूक मेळोंक जाय आसलें. आमी आतां तूं म्हणचें कितें म्हाजें पर्सनल आमी काय फोंड्या दुसऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युन्सी वचोन आमी घुसपूस करप सगळ्यांनी विचार करचो. बरोबर. थोडे विचार करिना. लिडर जावं राजकीय लिडर जावं कोणी जावं आपलो काम आपल्याच मतदारसंघान करूंक जाय. बरोबर. ते जेन्ना मागीर तुजे दुसऱ्याच्या हितून ते मागीर तूं अबेशें नाक घालता. आपल्याच मतदारसंघात तुजे कडेन काम जायना दुसऱ्याच्या मतदारसंघात तूं वचोन तूं कितें म्हूण सांगतलो. लोक मागीर तुका तुज्या खातीर 10 मतां कमी जाता हं, अशें सांगणारे कडून 10 मतां कमी जाता. दुसरो कितें आसा धवळी बाब बसलो ते म्हणटा धवळी बाबाचें धवळी बाबान हो आमचो समाज जेन्ना आमचें हें जातालें समाजाचे आमचे दोनूय बाजू वयर सकयल जाताल्यो खासगी सावां. खासगी सभा जाताली तेन्ना हो अशोकाच्या फाटल्यान हो नाचतालो हं, सपोर्ट करपाक हो धवळी. हं. आनी म्हाका दिसता रितेश हो अवश्य येवपाचो आनी आमी तेजे भितरल्यान सगळ्याक आमी जो फिल्डींग कितें करपाचें काम समाजा वतीन तितलें आमचो प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट आसलो. ते आतां कित्याक उरलें कित्याक इंटरनली तुमी हय रितेशाक निवडून हाडपा खातीर हय यंत्रणा पक्ष असो न्हू पक्ष अशें न्हू पात्रांव आनी तेचे फुडले राजकीय वारसदार असो म्हणून. वारसदार असो आनी आनी तुमच्या समाजाचो एक लिडर लिडर म्हणून सो तुमी भितरल्यान यंत्रणा यंत्रणा आमी खूब लायिल्ली. तुमकां विश्वास आसलो विश्वास आसलो. रितेश जिखतलो. हय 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 तसो म्हाजो भाटीकर म्हाजे कडेन खूब म्हाका वळखता कित्याक तो पणजे भरलेलो पयलीं इलेक्शनाक. हं. तेच्या हय, बरोबर पणजे भारतीय भाशा सुराच्या मदीं भरलेलो तेन्ना आमी तेजे भोंवल्ले मनीस हं, तेजे म्हाका हे आसात म्हणजे तो एक्टीव तो इज एन गूड एक्टीव बरो आहा उलोवपाकूय बरो आसा कामां करपाकूय बरो आसा तो बरो आसा. पूण जसो ज्या पात्रांवाचें नांव तर दवरतलो पात्रांवाची ती बेस दवरतलो जाल्यार रितेशाक हो ही संदी मेळोंक जाय आसली. आनी खरें एक्चुली निवडणुकान न्हू एक्चुली जेन्ना तो आपलो पात्रांव गेलो जाल्यार 12 दीस जाले जावन तेन्नाच ताका मंत्रीपद नाजाल्यार खंयचें तरी पद ताका दिवंक जाय आसलें. इलेक्शन इम्पॉर्टंट नासलें. इलेक्शन मागीर 6 म्हयने घेवं आसलें. थंय मातशें तर हें केलें जाल्यार आनी मातशें लोक आमच्या समाजाच्या लोकांक दिसतालें की पात्रांवाचो बेस आपल्या लेखाक तरी मेळ्ळो. बीजेपीन ते दिले इतले लेट दिवन बीजेपी शॉक जाली म्हणटा तेजेर तुका कितें म्हणपाचें. शॉक जाली बीजेपी. कोणूच शॉक जायना. शॉक आतां आमकां केलें समाजान केलें. हें फक्त आतां कितें जालां शॉक म्हणटा पूण ताका दिवंक जाय जाल्यार पयलींच दिवंक जाय आसलें. निवडणुका पयलींच हें निवडणूक घेवच्या पयलीं ताका एक बरें पद दिल्लें हुद्द्याचेर ताका दवरलेलो जाल्यार तो आतां 6 म्हयने बरें तरी कितें करतलो आसलो. हो अन्याय जालो म्हणटा तूं. अन्याय हो मातसो अन्याय म्हाका म्हाजें जाल्यार पर्सनल दिसता. पर्सनल मत. हय पर्सनल मत ताका खंय तरी पद दिवंक जाय आसलें आनी आजून ताका खंय तरी ताका पद दिवन ताका हें करूं जाय कित्याक फुडलें तेजें बरें आमच्या समाजाचें कार्य करपाक आनी फोंड्याकारांची उदरगत जावपाक. सो तो भाऊ आतां आमकां इतलो वेळ दिलो हें सगळें तुज्यो समाजा प्रती आशिल्ल्यो भावना बाकी चलिल्लें राजकारण फेक सर्टिफिकेट दिवन कशें तुमच्या समाजान भितर घुसखोरी करून तुमच्याच भुरग्यांचेर मूळ जे आसा तेंचेर अन्याय जाता हें तूं मत तुजें मांडलें. सो आतां तुमचें आतां मुख्य हें आसा तें म्हणजे फुडलें इलेक्शन समाजाचें आनी बरें फ्री एंड फेर इलेक्शन कोणी येवचो. नवीन तुमची समिती ही निवडून येवची आनी परत तुमच्या समाजाची सगळी जी यंत्रणा किंवा घडी आसा ती सारकी बसची हेच तुजें एक मत आनी तूं त्या खातीर झटून वावुरतलो ही तुजी इच्छा आसाच आनी वावुरतलोय बीन. वावुरतलो आजून पसून आमी तशेंच त्याच हेजेर आसा ठाम आसा. आमी कोणाक भिना कित्याक आमी कोणाचें घेणेय ना आनी कोणाचें घेणेय ना आनी कोणाचें आमी पक्षाचे घालून भोंवना. आमी मनीस पळयता आनी व्यक्तीक मत दिता. बरोबर. आमकां व्यक्ती लागता. पक्ष मागीर समाज पयलो आमचो समाज व्हडलो आसा. पक्ष 5 वर्साचो समाज सदतीत आसता. सो हो एक तूं उलो मारता समाजाक. हो समाजाक उलो मार समाजाक विचार करचो खरो युवांनी विचार करचो. आतां जे युवा जर तुमकां फुडें फ्युचर तुमचें बरें जाय जाल्यार ते सर्टिफिकेट दिता पळय न्हू तुमी नियंत्रण दवरा. स्वता तुमी लक्ष घाला. जेन्ना जॉबाक लागता कसो लागलो एकाच मतदारसंघान तो कसो वयता. समज आतां तुमी आयोगा मार्फत सुद्दां निवडून जाले हे जाले पास जाले हे जाले स्टाफ सिलेक्शनाक एकाच मतदारसंघात त्याच मतदारसंघात इतले कशें वयता तेय तेंच्या भुरग्यांक लक्ष दिवचें. सो तूं एक हिंट दिता तांकां तुमी लक्ष दवरा गजालींचेर. तुमी जर लक्ष दवरीत तुमकां फुडें फ्युचराक चान्स आसा आनी जो पळय ते जॉब घेवन गेला ताका घरा बसपाची संदी मेळटली. बरोबर.
आमचे एक म्हण आसा ओपारी की सोनारानूच खंय कान कान टोचले जाल्यार ते बरें बरें जाता. जातलें. तशें तूच कान हे टोचल्या हां समाजाचे समाजाचे आनी हेचे खंय तरी तुजे हे सगळे जे म्हणणें मांडला तेचो खंय तरी सकारात्मक हय. विचार ह्या समाजातली तरणाटी पिढी करतली इतली आमी आशा बाळगुया. आनी तूं हांगा येयलो, वेळ दिलो, ही भासाभास केली त्या खातीर तुजे आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमचेय बरें करूं. येस, तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.